युवा वांगडा पक्षाचे कार्यकर्ते आणि वेचून आयिल्ले वांगडी हांच्या आदारान राज्य आणि केंद्र सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो समाजातल्या दर एका मनशा मेरेन पावोवपाचें काम पक्षान केलां. देखून भारतीय जनता पक्ष ही पार्टी विथ डिफरन्स म्हूण वळखतात अशें विधान गोंयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. वास्कोत जाल्ल्या भाजपाच्या राज्य कार्यकारिणी बसके वेळार ते उलयताले. आवय असतली एससी एसटीचो कोण तरी आसतलो त्याच्यापर्यंत तुम्ही पावना जाल्यार त्याच्यापर्यंत भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो पावतो हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. फक्त आमदार पावतो, सरपंच पावतो, पंच पावतो म्हणून हांव उपकारना. म्हाका दिसता आमी कार्यकर्ते पावतले आणि तेच केन्ना तरी कार्यकर्ते पंच, सरपंच, खासदार, आमदार तेच भारतीय जनता पार्टी जातले ही भारतीय जनता म्हणून तर आम्ही पार्टी बी तिसरंच म्हणटा. आमच्या पार्टीक परंपरा आसा, त्या पार्टीच्या परंपरेंतल्यान आमी वयर आयिल्ले आसा. गेली कितलीशींच वर्सां नेशन फर्स्ट पार्टी द्वितीय तृतीय आमी ह्या तत्वाचेर आमी काम करता. घडी कदाचित आमी म्हटला आसत आमकां नोकरी जाय म्हणून, पण आमी देश प्रथम द्वितीय पार्टी आणि तृतीय आमी ह्या धर्मात आमी काम करीत आयिल्ले आसा. आमी सगळे जाण काम करता आसतना आम्ही पळयता की देश प्रथम या तत्वाचेर जर काम करतले आसत, अंत्योदय या तत्वाचेर जर आमी काम करतले आसत, मानवतावाद या तत्वाचेर जर आमी काम करतले आसत तर म्हाका दिसता माननीय मोदीजीचे लक्ष्य गाठपा खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करपाची गरज आसा.